आमची राहा त्यामुळे सांगपाची काय गरज ना गावात आमच्या आनंद काय सांगपाची गरज ना आम्ही सांग आहे बाकीच्या पण असतोच नाही सगळ्यात असतो आणि गावात आमच्या कोण नातेवाईक कळत नाही. 2002 प्रदीप गोवा येयल्लो. प्रदीप गोवा हो तेन्नासून सर आमचो काँग्रेस पक्षा फाटसून सामको ठाम आसा. ही आनी आमकां खात्री आहा सर आमकां थंय आशिर्वाद आमचेर आसा. येस सर. आयज तुमकां सांगपाक चड खोशी जाता म्हाका. ह्या मोर्जी गांव हो एक इतिहास केल्लो मोर्जी गांव. ह्या मोर्जी गांवान पयलो आमदार दिल्लो आसा. परत ह्या मोर्जी गांवान आमचो सतीश शेटगांवकर झेडपी दिल्लो आसा. हो असो हा विचारवंत आसा आमचे जे गांवचे लोक आसा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार हे जे आमचे कॅन्डिडेट आसा हे कॅन्डिडेट लोकां मदीं मिक्स जावपी आसा. खंयच्या तरी क्षेत्रांत ते परिचीत आसा. त्या वेळाचेर आमचो मोर्जी गांवान अशें ताका स्विकारलां. म्हाका गॅरंटी आहा 90% लोक आमच्या वटेन आसा. ते खात्रीच ना. आनी हे इलेक्शन जे आसा ते इलेक्शनाक सगळ्यांनी फिल्डार वचान आपलें कितें आहा तें करचें. कांय इतर पक्ष आसात. हे इतर पक्ष खूब दबाव हाडटात. हे दबाव हाडप बी हें सारकें न्हू. कित्याक प्रत्येकाक ही लोकशाही आसा. लोकशाहीन आपल्या परीन लोकांनी काम करून दिवचें. पूण म्हाका परत पुन्हा एकदां सांगता जो आमच्या मोर्जी गांवांसून जो प्रतिसाद मेळ्ळो हो प्रतिसाद म्हाका खूब आसा राजकारणांत जाली पूण असो प्रतिसाद हांवें केन्ना पळोवंक ना. आनी खात्री आसा मोर्जी गांव नक्कीच आमच्या कॅन्डिडेट पासून रावतलो. काँग्रेस पक्षा पासून रावतलो. आयज आमी दाडोबा देवळा कडेन आसा बड्डे. हांगासर आमी आयज पांया पडून प्रचाराक सुरू करतली. मोर्जेन म्हाका बरो प्रतिसाद आसा. हांव हांगासले मोर्जेचेच सो असोच प्रतिसाद लोकांनी म्हाका दितले. आता मेरेन कंप्लीट कितले जाले कंप्लीट विलेज म्हणटा आयज आमी कंप्लीट करतले फूल मोर्जी ओवरऑल सगळे हय ओवरऑल. अच्छा.